सर्वांक नमस्कार. हांव श्वेता पै मंजेश्वरा देखून मिगल कवितेचे नाव प्रत्यक्ष दिश्चे देव अम्मा. हे हांव स्वतः रचन केलेली कविता. जन्म दिल्लली तू ममतामयी तू, जन्म दिल्लली तू ममतामयी तू, मिगे मोगाचे आवय तू. पोसली तू म्हाका लावनू पिवनू मोग मायपासानी, म्हाका तुची सर्वय दितली त्यागमयी आणि दानी. मोगान मोगान म्हाका शिकयली आणि घर ते विद्या मंदिर शिकयली. तिक्कनातलेरूय होड न्ही म्हणली आणि तिगेल ते आशे वारेन सोडली. बमणाक पुत्ताक दुवेक हंका तंका म्हणून घोळतर रावली निरंतर तिगेली अपेक्षेक सोन. हांव हुशार नासतना ती रडली आणि दीस रात्र मिगेल सेव केली. आजीकय मारनी बिष्टांनी सवनी तिणे, आजीकय मारनी बिष्टांनी सवनी तिणे. अत्तय ताळमे एक मुख्य म्हणले तिणे. वाट ते चुकताना हात धरली, भिवून हांव वतना धैर्य भरली. जीवनात दाखयली साधनेची गोडी, तिक सोण हांव खंयचेय वाटेली. मात्र रणते कशी पावोचे, मात्र रणते कशी पावोचे. अवसून त्यागाक सरसमान कंचे शब्द काडचे तिक वर्णन करूक, शब्द खंयचेय पावना जल्ला तिका होगळ सुचाक. अम्मा तुक सोणू रब्बन मिगेल जीव, म्हाका तुची प्रत्यक्ष दिसचे देव, प्रत्यक्ष दिसचे देव. धन्यवाद. देव बरें करूं.